कवी जो आसता न्हय ते दुसऱ्याचें दुख्ख समजून घेवप आनी तें आपल्या फॉर्मेटान व्यक्त करप हें बऱ्या पैकी करूं शकता आनी हेंच आमकां ह्या काटकर सरांच्या पुस्तकाच्या निमतान किंवां काव्य जनान पळोवपाक मेळटा. हांगा सर हांव मुद्दाम काटकर कुटुंबियांचे आभार मानता. तेंच्यांनी एक वेगवेगळो योग ह्या हितूंतल्यान साधला. एक म्हणजे सद्या पितृपक्ष, पितृपक्षाक धर्मकांड कर्मकांड न करता पुस्तकांतल्या रुपान तेंच्यांनी श्रद्धांजली व्यक्त केल्या. एक मोठो म्हाका दिसता एक वेगळेपण आसा ह्या कार्यक्रमाचे. आनी दुसरें म्हणजे ज्या वास्तूचें उद्घाटन जालें ह्या मानेस्ताच्या हातीन तेंकां तुमी खास पावणें म्हूण आपयल्या. जे कामत सराक एक वेगळ्या प्रकारचो योगा कदाचित हेच्या फुडें कवितेचो जो ट्रेडिशन आसा त्या वेळार महाराष्ट्रांतल्यान जे शिक्षक लोक मडगांव येयले आनी तेणी ही संस्था स्थापन केली आनी ताका लागून आयज ह्या संस्थेचो हांव अध्यक्ष जावंक पावलो. इतकेच न्हय तर ते म्हाजे बी ए ट्रेनिंग कॉलेजांत शिक्षकूय आसले आनी आमी दोगूय नावेले रावताले. केन्नाय ते जेन्ना रिटायर जावन अशे फेरी मारपाक येताले आनी म्हाका मेळटाले सदांच सांगताले किसन संस्था बरी चल्ल्या, किसन संस्था कशी आसा सांबाळा. म्हणजे ताका जरी संस्था ताणें स्थापन केली ते संस्थे बद्दल तळमळ आसली आनी तेंचे जे सांगप आसले आमकां शिकोवप आसले ते आचरणान हाडटाले आनी ते तेंच्या कवितेनूय दिश्टी पडटा. तेंचे एक कविता संग्रहांत झाडां लाया, स्वच्छता राखा, सुखान जगा, राष्ट्राची उन्नती करा हे ते आपूण आचरणानूय हाडटाले दुसऱ्यांक सांगताले आनी तेंच्या कविता संग्रहानूय. सुरवातेच्या काळांत ते मडगांवांत आयले आनी ताणें हांगा म्हणजे ताणें हांगा डीएड म्हणजे त्या काळांत अत्यंत म्हत्वाची संस्था म्हणजे टिचर घडोवपाचें काम ती संस्था करताले. ते दामोदर डीएड स्कूल म्हणजे त्या वेळाचेर म्हाका दिसता फामाद सामकें आमच्या भुरगेपणांत. आनी कोणाकय टिचर जावपाची इच्छा आसत जाल्यार ते त्या डीएड स्कुलांत वचप अशें तेन्नाचें वातावरण आसतालें. पूण हें सगळें करता आसतना अत्यंत बऱ्यो कविता तांणी तेन्नाच्यान बरोवपाक सुरवात केली. म्हणजे ते कविता किंवां हांव सदांच मानतां की त्या क्षेत्रांत तुका नॅचरल टॅलंट आसले शिवाय तें जायना. आर्टिफिशियल टॅलंट दिवपाक वेरी डिफिकल्ट. इनबॉर्न क्वॉलिटी तुजे कडेन आसपाक जाय लेखन करपाची, तुगेली कविता करपाची आनी वाचन करपाची. आतांच्या भुरग्यांक वाचनाची पयली तरी आमच्या वेळार मातशें वाचन आशिल्लें. आतांच्या भुरग्यांक वाचन म्हणटा तें नाच जालां. तांकां सगळें सांगचें पडटा कितें. पूण नारायण काटकारान त्या काळांत ज्यो कविता बरयल्ल्यो म्हणजे आज सुद्दां हांव त्यो अत्यंत हांव तेगेल्यो कविता आतां पळयतालो थोड्यो अत्यंत सोपी लँग्वेज म्हणजे सादारण खंयचोय शाळेंतलो भुरगो सुद्दां समजुपाक शकता अशी लँग्वेज. आनी ताजी कल्पना म्हणजे आतां दिलीपान ताजे भारत देशा बद्दल ताजें कितें एक इमॅजिनेशन आशिल्लें तें वाचून दाखयलें. म्हणजे जें आमकां सगळ्यांक दिसता म्हणून तो म्हणटा की एवढें तरी सहज करूंक शकता. आमी कितें करपाक शकता, कितें करपाक शकना तें सोडून दी, कितें करपाक म्हज्यान जाता तितलें तरी कॉन्ट्रिब्युशन केलें जाल्यार खूब जालें. म्हणजे आमी एनवायरमेंटलाचेर उलयता. आतां जर एनवायरमेंटलाचेर एक हें पळयतलो वृक्ष लागवड करा. वृक्ष लागवड करायची नसेल पण उगवलेली लावलेली झाडे तोडूं नाका. म्हणजे तुमकां समज वृक्ष लावपाचें ना नवे लायनाका पूण किमान लायिल्लीं जीं झाडां वयर सरल्यां तीं तोडून उडय नाका. विच इज अ व्हेरी प्रोग्रेसीव थिंकींग आयच्या. म्हणजे आमकां ल्हानपणां म्हजी आवय सांगताली कोणाचें बरें जाण जाल्यार केल्लें जाता पूण कोणाचें वायट करनाका. ही शिकवण आमकां ल्हानपणांत मेळिल्ली घरा कडेन. एक्चुअली दीस इज एक्चुअली म्हणजे एनवायरमेंटाच्या बाबतींत आयच्या हातूंत भितर दीस इज सामकें म्हणजे सामकें लागता. म्हणजे तेन्ना त्या काळांत ताजे विचार एनवायरमेंटाचे आसत किंवां अश्यो खुबश्यो ताज्यो कविता पळयतालो विचार इवन स्वच्छतेचेर तांचे विचार आसा ते. म्हणजे तातूंत सुद्दां ते म्हणटात तुका समज हें करपाचें ना तूं करनाका कांय हरकत ना. स्वच्छ तूं स्वच्छता करनाका, तूं झाडू बांदनाका पूण घाण करनाका म्हणजे हाडून भायर उडय नाका इतलें तरी कर. म्हणजे हें थिंकींग पळय आसा हें सामकें प्रोग्रेसीव थिंकींग अशें हांव मानतां. म्हणजे त्या काळांत सुद्दां अशें विचार तांचे आशिल्ले ते तांणी कवितेच्या
रूपान एक अत्यंत बरी बरें पुस्तक मागीर साहेब ही कविता आमच्या सारक्या सोड सगळ्यांनी वाचपाक जाय. राजकारणाचेर कविता आसा, सगळ्याचेर कविता आसा आनी कविता सामकी सिंपल आसा, मिनिंगफूल आसा, समजुपा सारक्यो आसा. म्हणजे लँग्वेज वापरली ती कॉम्प्लिकेटेड अशी ना, सामकी सादी. म्हणजे कोणाच्या ती वाचल्यार ती आपूण म्हणजे कितें म्हणटा तें ताका कळपाक शकता. आनी हे कवितेचें पुस्तक हो कविता संग्रह आज तांच्या फॅमिलीन तेज्या सुनेन पुढाकार घेवन आनी आज पब्लीश केल्लो आसा. हांव तांचेंय बी अभिनंदन करतां की प्रत्येक कवीचें एक स्वप्न आसता की आपणें जें कितें बरयता तें लोकांक वाचपाक मेळटा. तो कितें बरयता तें आपले स्वता खातीर बरयना, तातूंतल्यान समाज घडोवपाक खुबसो फायदो जावपाक शकता. आनी म्हणूनच हो कविता संग्रह तांणी आज लोकां मुखार हाडून एक तांचे कडेन जे गूण आशिल्ले त्या काळांत लेखकाचे ते गूण आज लोकां मुखार हाडल्यात. तातूंतल्यान खूब जाणांक ह्या कवितेचो म्हणजे जर घेतलो बऱ्या पद्दतीन, ताणें ज्या भशेन बरें सांगलां त्या भशेन ताणें पॉजिटीव थिंकींग केलां, नेगेटीव थिंकींग करूं ना. म्हणजे तुमी हें केलें ना जाल्यार जाता, पूण हें करनाका अशें तांचें म्हणणें आसा. आनी तें सहज सोंपें आसा. म्हणजे झाडां लावपाक म्हाका त्रास घेवचे पडटले, पूण लायिल्लीं झाडां हांवें काडलीं ना ताचे खातीर म्हाका त्रास घेवपा नाका. हांव मनान ठरयलें की हांव झाडां काडपा ना, इतलें ठरयलें आसा तो पुरो. म्हणजे अशे पद्दतीची कविता म्हाका दिसता पयल्या खेपे अशी एक पॉजिटीव थिंकिंगाची कविता ताणें बरयल्या, ताचो इम्पॅक्ट समाजाचेर जावपाक शकता. हांव तांच्या फॅमिलीचें अभिनंदन करतां की तांणी हो कविता संग्रह सगळ्यां कडेन पावोवपाचो प्रयत्न केलो. आनी दिपाली नायक ताची सून आनी ताचे बाकीचे घरचे हांचेंय अभिनंदन. स्वच्छता राखा, स्वच्छता राखता येत नसेल पण घाण तरी करीत राहू नका. सुखाने जगा, तस दुसऱ्यालाही जगू द्या, पण दुसऱ्याच्या जीवनाची माती करू नका. शांतता राखा, शांतता पाळत नसाल तर गोंधळ घालत राहू नका. राष्ट्र उन्नती करा, अंगी देशभक्ती नसेल पण राष्ट्र बुडवू नका. सज्जनांना संतांना मान द्या, दुर्जनांना माती द्या, एवढे तरी साहस करू शकता. कोणी उच्च नाही, कोणी नीच नाही असा माझा भारत. कोणी खालचा नाही, कोणी वरचा नाही, कोणी असा माझा भारत. कोणी अतिश्रीमंत, कोणी अतिगरीब नाही असा माझा भारत. कोणी बेकार नाही, कोणी भिकारी नाही. कोणी बेकार नाही, कोणी भिकारी नाही असा माझा भारत. कोणी कोणालाही भीती नाही, कोणालाही भेडसावत नाही असा माझा भारत. कोणावर अन्याय नाही, कोणाकडून अन्याय सहन करीत नाही. कोणावर अन्याय नाही, कोणाकडून अन्याय सहन करीत नाही असा माझा भारत. कोठून शोधून सापडत नाही बेमान, सर्वत्र दिसतात इमानदार असा माझा भारत. श्रमाचे खाणारा ऐत खाऊ असणारा, श्रमाचे खाणारा ऐत खाऊ नसणारा असा माझा भारत. स्वतः मुखाने जगणारा, सगळ्यांना सुखाने जग म्हणणारा असा माझा भारत. माणूस की जप